प्री मनसून वर्क हो जावपाक जाय, म्हणजे प्री मनसून वर्काची तयारी आमी करपाक जाय. पूण तुमी म्हाजे जर कन्स्टिट्युएन्सीचे विचारात, म्हजे कन्स्टिट्युएन्सींतले सगळे भाग जे गेल्या फावटी म्हणजे त्रास जालेले, रस्ते कितें खड्डे पडलेले, मॅक्झिमम जे आसा आमी सगळे आयज डामनीकरण केल्या, हॉट मिक्सिंग केल्या. फक्त एक स्ट्रेच म्हणजे 1.5 किलोमिटर फ्रॉम IDC टू चौगम सर्कल हो जर पळयत जाल्यार हो फक्त 1.5 किलोमिटराचो भाग आसा. हो आमकां एवरी टायम आमकां कित्याक लेट जालो तो सांगता तुमकां. थंय पयलीं रॉ वॉटर जी पायपलायन आसा ती आमकां व्हरची पडली. सो ती म्हणटा म्हणजे तिनूय वांगडाच फोडपाक मेळना रोड, म्हणजे आख्खो रोड फोडचो पडटलो. ती भरपूर 90 सेंटीमीटर अबाव रोड हे ते पायप तें, आनी ताका ट्रेन जवळ जवळ 1.5 मिटराचो मारचो पडटालो. सो ती लायन ती पयली व्हेली, ती पुरयली. मागीर जे केबल्स आसलेले जे आमचे सबस्टेशन वयर आयला, सबस्टेशन आयले म्हणून जायना, हेजो फायदो लोकांक जावंक जाय. सो ताका लागून ते केबल्स हाडपाक जाय, ते हाडपाकूच जाय, नाजाल्यार इतले हे करून काम करून हे लोकां कडेन पावचे ना. सो ते मागीर केबल्स घेतले आनी आतां जी पायपलायन 15 MLD लायन जी आसा पायपलायन, ही आमी आयज घालपाक हे केले. फक्त प्री मनसून शावर जो वादळ आमकां लागीं पावले ताका लागून पावस सगळो बेगीन आयिल्लो आसा. हेका लागून सुद्दां ते रोड कटींग परमिशन 15 तारखेक बंद जालें म्हणून कोण कोण हे करताले, हे हांवें रोड कटींगचें आमी आतां चालू केलेलें. हेका स्पेशल परमिशन घेवनूच आमी चालू केलां. कलेक्टराचें परमिशन आमचे कडेन आसा. रोड तो आडयला तोय बीन आनी कटींग केला पळय तोय बीन. आमी आमचे कडेन जाता इतले ट्राय करता की बेगींतल्या बेगीन ही जावची आनी एक ड्राय स्पेल येवचो म्हणून. हांवूय देवा कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन हें जालें जाल्यार ते आमकां रिस्टोर करपाक आमकां सगळें बरें पडटलें. पूण म्हाका दिसता ज्या तरेन काम चालू आसा ते काम आमी सामकें दीस रात चालू दवरलेलें आसा. कोणें तरी काल एक इशू केलो की तो ट्रक भितर गेला म्हणून, आनी ते फोटो आयिल्ले ते हांव एक्सप्लेन करता. आमी बॅरिकेड घातलेले आनी क्लियरली तो रोड ब्लॉक केलेलो दोनी सायडीच्यान. रातचे जेन्ना 3-4 हे ट्रक आयले, ते बॅरिकेड तोडून, सरयो तोडून बॅरिकेड सायडीन काडून ते ट्रक भितर गेलेले. जेन्ना म्हणजे कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या, पुलिसान ऑर्डर दिल्या की ह्या रोडान वचचें न्ही, त्या टायमार ते हेवी ट्रक भितर गेले आनी डेफिनेटली ते भितर वतलेच. सो हेका लागून आमकां कॉपरेशन तेंचे कडेनूय जाय. सो ताका त्या ट्रकांक सुद्दां ऑलरेडी फायन मारलेली आसा पुलिसांनी, कित्याक बॅरिकेड आसतना रोड स्टॉप केलेलो आसतना तुमी थंयच्यान गेले म्हणून. हांव मागता की एक ड्राय स्पेल आमकां थोडो उद्दां मेळत जाल्यार फक्त 1.5 किलोमिटर उरलेले सगळे रोड तुमी सांगोळडा उद्दां गेल्या फावटी पळयल्ले ते रोड सगळे आयज रिस्टोर जालेले आसा. मॅक्झिमम हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स, इंटरनल रोड जे सगळे जालेले आसा. सो हेका लागून अनेकदां हांव म्हणटा की आमकां कॉपरेशन हेच इम्पॉर्टंट. कित्याक काम करतलो, म्हाका इच्छा आसा काम करपाची भरपूर. हांव जाता इतले कितें कितें अडी अडचणी आसा हांव सदांच सांगता, लायट उदक रस्ते हांव ट्राय करता बेगींतल्या बेगीन सगळे जाग्यार घालपाक. पूण येदे व्हडले प्रोजेक्ट हाडलो आनी हेजो फायदो लोकांक मेळचो, हेका लागून हें आमकां काम चालू दवरचें पडटा. PWD परमिशन, स्पेशल परमिशन अशें म्हाका खबर म्हाका तरी दिसना आसा म्हणून. पूण आसा जाल्यार तुमी तेंचे कडेन विचारचें. कितें आतां हॉट मिक्सिंग आमी रोड केले, काल पयर एक राती इन्सिडंट जालो आनी केगदोळे सायडीन कोण तरी बायकीन पडलो आनी म्हाका कॉल केलो तेंच्यांनी. पूण अशें अशें जालें, एक हें मारलां. पूण जेन्ना हांव आनी सरकार आमी हॉट मिक्सिंग रोड करतात आनी कोण तरी आपल्या घरांतले पायप हाडपाक लागून हे पायप रोड कट करता आनी रोड फोडटा, जाल्यार ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण रोड फोडटा पळय तेजी आसपाक जाय. सो ताका लागून कोणूय कितें करता आनी पंचायतीक सुद्दां सांगून जर कट सुद्दां जालो पंचायतीक सांगपाक जाय, जावं आमकां कळोवपाक जाय की अमके अमके कडेन आमी कट केला. एटलीस्ट आमी तरी वचून रिस्टोर करता, आमी थंय वचून सिमेंट. सो एक्सिडेंट जाल्यार दुसरे दिसा सोमतें हांवें आमचे कोण लेबर घालून थंय सगळें सिमेंटींग घालून तो रोड आतां पुरयला. सो म्हाका दिसता जेन्ना कोणूय आपूण ते रोड कट बीन करता लोकल्स, सो तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी इक्वली जाता. सगळोच ब्लेम पंचायतीचेर आनी म्हाजेर येवंक शकना. तो तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की तेंच्यांनी जर फोडलो हॉट मिक्सिंग रोड जाल्यार तो रिस्टोर करपाचो, जावं आमकां कळोवपाचें, आमी तरी तो रिस्टोर करून दितात. पर्सनल अशें न्ही जेंडर, कित्याक तो प्रत्येक वेळा एक रील करता आनी तुमच्या अगेन्स्ट तुमकां डिफेम करपाचो प्रयत्न करता. तेचें नेमकें कारण खंय तरी तुमचें पर्सनल तो म्हणजे पर्सनल कांय ना, तेजे कडेन पर्सनल कांय ना. तो म्हजो पॉलिटिकल कंटेंडर. हांव अनेकदां म्हणटा की इज माय पॉलिटिकल कंटेंडर. सो तो जाता तितले आपल्या भशेन डिफेम करपाक लागून, कित्याक तो फाल्यां इलेक्शनाक रावतलो जाल्यार म्हाका दिसता ताणें हें सगळें हें करपाची गरज आसता. आनी ताका लागून तो हांव सदांच म्हणटा की कन्स्ट्रक्टीव जेन्ना तूं कितें इश्यूज हाडून आमकां दाखयता, तूं म्हाजे बद्दल कितें उलयता जावं काम जायना म्हणून, जाल्यार आमी सगळें काम करून दाखयल्लें आसा. तुमी साक्षीदार आसा की ज्या तरेन काम आमी जें केलां पळय आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन तें. सो तो आपल्या भशेन आपले पॉलिटिकल कंटेंडर जालो काय, तो आपल्या भशेन आपल्या म्हाका डिफेम करपाक लागून जावं इश्यू घेवन उलोवपाक लागून तो आपल्या भशेन काम करता. हांव सरकारान आसा, हांव आयज MLA आसा. हांव म्हाजे कडेन म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीक लागून कितें कितें काम जाता हें हांव करीत आसा. आनी फायनली हें सगळें आसा तेन्ना लोक साक्षीदार आसतले, लोकांचे वयर आसतले की हांवें केलेले 5 वर्सां जालीं की हांवें कितें काम केलां.
ते घेवन हांव लोकां कडेन वयतलो आनी तेणें तेजे कितें इश्यूज आसा ते ताका मानीत रावनी. सो केन्ना केन्ना हे कितें इश्यूज जाता ते म्हाकाय बरें पडटा, म्हाकाय काम करपाक म्हाकाय आनीक एनर्जी येता. क्लीन करपाची म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट गरज आसता. आमी WRDच्या मार्फत आमी मिटिंगूय घेतलेल्यो आसा आनी WRDच्या मार्फत सगळ्या JCB ज्यो आसा सय पंचायतींक आमी दिल्ल्यो आनी आमचे कितलेशे बेगीन आमी म्हणजे काम 1 म्हयनो पयलींच हें काम सगळें चालू दवरलेलें. सो ताकाच लागून आमच्या चडशा वाठारांत सालिगांव तुमकां ह्या वटी फ्लडींग पळोवंक मेळूंक ना. फक्त एक स्ट्रेच रस्त्याचो जर उरलो हो सोडलो जाल्यार म्हाका दिसता मॅक्झिमम जाग्यांचेर तुमी पळयलां आसतलें की आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार ते सय पंचायतींनी ते सगळे WRDच्या मार्फत व्हडले व्हडले नाले आसा अजून चालू आसा काम, हे सगळे आमी क्लीन करून घेतलेले आसा. आनी हेजो मेन हें जो आसा हो पंचायत मेंबर आनी सरपंच हेंचें जर कॉर्डिनेशन बरें आसत जाल्यार सरकाराचें आनी तेंचें कॉर्डिनेशन सारकें आसत जाल्यार हे सगळें क्लीन करून मेन रेन वॉटर स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन्स आमी म्हणटा ह्यो सगळ्याकून इम्पॉर्टंट क्लीन करपाचे आनी एवरी पंचायत मेंबरची रिस्पॉन्सिबिलिटी ती की आपल्या वॉर्डांनी हे रेन वॉटर ड्रेन जे आसता स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन्स ह्यो क्लीन करून घेवपाक. आनी हे जर म्हाका दिसता टायम टू टायम जालें जाल्यार हे म्हणजे फ्लडींग जें म्हणटा हेजेर एक नियंत्रण हाडपाक आमकां आमचे कडेन करपाक जाता, हाडपाक जाता. सर काही शेतकार पळयला की लँड फिलिंग करतात आनी ह्या कारणाक लागून खंय तरी इम्पॅक्ट जो आसा हो रस्त्याक पडटा, उदक पडटा, हेका कशें करून पळयता? म्हाका दिसता अथॉरिटीज म्हणजे चड थोडे शेतकार हांव सदांच म्हणटा की आपले पोट भरूंक एक धाकटुसो प्लास्टीक बांदून ते इल्ले घालता, आपली शेतांतली भाजी विकता जावं आनी कितें विकता ते अंडरस्टँड आपले फॅमिलीचें पोट भरपाक कितें. पूण थोडे कडेन अशें जालेलें आसा की सिरीज ऑफ हे शॉप्स बांदल्यात आनी भाड्याक दिता आनी सगळे कमर्शियल एक्टिविटी जाल्या. सो हेजेरूय कंप्लेनी जाल्लेल्यो आसा भरपूर आनी म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टर म्हणून तेंच्यांनी एक्शन घेतलेली आसा, खुबशे नोटिसीसूय पावल्ल्यो आसा. पूण तुमी म्हणटा तशें हेजेर खंय तरी नियंत्रण येवपाक जाय, हेजेर खंय तरी रेस्ट्रिक्शन येवपाक जाय की लो लायंग फिल्ड्स जे आसा हे भरूंक दिवंक फावना.